हालींच गोवा गोवर्मेंटाचें एक सर्कुलर येयल्लें, त्या सर्कुलरान रेवेन्यू डिपार्टमेंटाचें तेंच्यान सांगलेलें की रोड सायड खंयसरूय लँड फिलींग जालां, शेतां पुरयलां जाल्यार अशें लँड फिलींग जालां जाल्यार तेंच्यांनी एक्शन घेवची. डेप्युटी कलेक्टर जालो, पी आय जालो, हे सगळ्यांनी, मामलेदार, तलाटी, हे सगळ्यांनी एक्शन घेवपाचें आनी 48 hours तेंकां दिल्ले. आतां हे सर्कुलर आनी ही नोटीस येवन ऑलमोस्ट आतां 2 to 3 weeks जाले, पूण आजून मेरेन गोंयान अशी वाटेर कितलेशेच लँड फिलींग आसा, सायट ज्या जाग्यार एक्शन घेतलेली ना. आतां तशेंच आमी एका सायटीचेर आसा. आमी आतां पणजेच्यान जेन्ना म्हापसा पणजेच्यान आमी पेडण्या सायडीन पेडण्या रोडार जे हायवेर वयता, आमी म्हापसाचो तारी वयलो जो फ्लायओवर जालो की रोखडोच म्हापसा सायडीन ह्या वटेन आमी जेन्ना येता पणजेच्यान जाल्यार लेफ्ट सायडीन आमी जेन्ना पळयता जाल्यार लँड फिलींग हांगा जाला. हेच्या पयलीं आमी हेच्या पयलीं विश्वजीत राणेक ट्वीट करून हांवें सांगलेलें, तेंकां मॅसेज केल्ली की तेका ट्वीट केल्लो की हांगा लँड फिलींग जाता म्हणून. जेन्ना हे टायल्सवाले जे माबलवाले आसा पळय, ते माबलवाले थंयसर कितें आपलें न्यू सेटअप करताले. आतां तेंच्यांनी हांगा कोण करता खबर ना, पूण हांगा ऑलमोस्ट सगळी एरिया तेंच्यांनी लँड फील केल्या. आतां ऑलमोस्ट 2 to 3 hazard square meters हांगा तेंच्यांनी एक ऑलमोस्ट 2 to 3 hazard square meters एरिया तेंच्यांनी हांगा क्रिएट केल्ली आसा, लँड फील केल्ली आसा. हेच्या सायडीकूच हांगल्ल्यान कितलेशेच वॉटर बॉडीज आसा, हांगल्ल्यान उदक व्हांवता, हांगा सगळे लो लायिंग हांगा शेतां आहा जाल्यार हे सगळें पुरोवन हे डायरेक्टली ऑन रोड रोडा सायडीक आनी लोकांक दिसता पळय तशी दादागिरी हांगा चल्लेली आहा. हेचें कारण इतलेंच की हांगा गोंयचो सीएम आसा तो बिजी आसा कर्नाटका शल्प शल्प मार्तिल्ला करपाक, आनी आमचो विश्वजीत राणे जो आसा तो बिजी आसा हांगल्ल्यान कशें आमी लँड कन्वर्जन करून न्यू ODP हाडून नाजाल्यार तेंकां लॅटरां करून कशें लँड कन्वर्ट करपाक मेळटा काय हेंच तो पळयता. हांगा हे डायरेक्ट चल्लां, हे कलेक्टराकूय दिसना, हांगा डेप्युटी कलेक्टराकूय दिसना, हांगा पुलिसेकूय दिसना, हांगा मुन्सिपालिटीकूय दिसना. हे कितें हो व्हडलो प्रश्न, हो एक क्वेश्चन मार्क पडटा. सो हेतून हे सगळे जाण जे आसा पळय ते इनवॉल्व आसा काय, हो एक आनी एक क्वेश्चन मार्क पडटा लोकांक. कित्याक रोड सायड पडटा हांगा हे व्हडले सर्कुलर स्पेशल काडला आनी तेचेर जर एक्शन जायना जाल्यार कितें उरलां, आनी गव्हर्नन्स खंय उरला. हांगल्लो जो चीफ सेक्रेटरी आसा तो चीफ सेक्रेटरी फक्त कॉन्फरन्सांच करीत आसा, तेका गोंयान तेंचे हांगा येयले की हनीमून पिरियड जाता, हांगा तेंकां मजाच जाता. आनी बाकीचे जो स्टाफ आसा गव्हर्मेंटाचो जो एक्च्युली फिल्डाचेर आसपाक जाय तो फिल्डाचेर आसना, आनी तेका लागून अशें आमच्या पर्यावरणाची आनी एनवायरमेंटाचे डिस्ट्रक्शन आनी हेका लागून फ्लडींग जावपाक शकता, हेका लागून कितलेशेच एनवायरमेंट डॅमेज जावपाक शकता आनी कितलेशेच आमकां लॉस जावपाक शकता, पूण हेचेर ते एक्शन घेयना. सो ह्या व्हिडियोच्या माध्यमाच्यान इतलेंच हांव मागता की विश्वजीत राणेन हेचेर बेगिनांतल्या बेगीन एक्शन घेवची. हांव ताका परतो वॉट्सॅप करतलो, आतां हेंच्या सीएमान एक्शन घेवची, कलेक्टरान रेवेन्यू डिपार्टमेंट बाबुशाकूय हांव वॉट्सॅप करतलो की बाबुशानूय ह्या जें हें जें कितें घडलां हांगा आनी जें घडटा, कित्याक हें वाडत आसा दिसान दीस. पयलीं ते टायल्स विकता, माबोल विकता, तितल्याच परती आसले ग्रॅनायट विकता ते, आतां तेच्याकून आनी डबल एरिया हांगा एन्क्रोच जाल्ली आसा. डबल एरियाचेर तेंच्यांनी हांगा लँड फिलींग केल्लें आसा. सो हें जें आसा हें बेगिनांतल्या बेगीन तेंच्यांनी तेचेर एक्शन घेवन तेचेर FIR लॉज करून जाता तितली बेगीन ही एरिया रिक्लेम करपाक जाय. देव बरें करूं.
तू ना ओके।